आयज हो एक कार्यक्रम घडोवन हाडपाचें कारण म्हणजे गेल्या वर्सा देवाची जी कामां आसली ती कामां जाल्यात म्हणजे आमचे स्लॅबचे मातशे एक ट्रॅक जाले जावं आमची ब्रिजां बरी नासली आनी भितर आमकां जे पयलीं पेंट आसलो तो एक म्हणजे मॉडिफिकेशन करून एक चेंजीस हाडले सो ते आमचे बाब गेल्या वर्साचो आमचो अध्यक्ष दिपेश सो तेजे फुडाकार घेवन तेजे कमिटीने मुखार येयल्ले सो ह्या वर्सा आमी आहा म्हाजे अंडर म्हाजी कमिटी तेच दिपेशान एप्रोच करून आमचो सर ऑनरेबल एम एल ए विरेश बोरकर तशेंच एक्झिक्युटीव इंजिनियर सर स्वप्नील देसाय एसिस्टंट इंजिनियर वेंटी ग्राम सरपंच मनीषा नायक वड पंच प्रताप नायक आनी ह्या वर्साचो अध्यक्ष हांव रोहित नायक की तांकां सगळ्यांक ताळयांनी तांचो येवकार करूया ओके सो आमी ह्या वर्सा कितें डिफरंट तरेन वेलकम करता तो म्हणजे सगळे टायम कोण फुलां दितात आमी ह्या वर्सा फ्रूट बास्केट एक हेल्थी म्हणून मोटीव घेवन तितून वेलकम करता फर्स्ट आमी सराक आमचे वेलकम करूया भावेश एक्झिक्युटीव इंजिनियर सर स्वप्नील देसाय मॅम वेंडी गाव ब्युटिफिकेशन म्हणजे पेंटिंग करून बऱ्यापैकी देवाचो जे आमचे लूक तो बरो दिसपाक रात दीस जेणे काम केलें तो म्हणजे आमचो रिशभ नासलोडकर म्हाका मुखार सर दिपेश te bota cosa non prato manjo सगळ्यांक जमिल्ल्यांक येवकार आनी चडांत चड सगळ्यांक देव बरें करूं कित्याक तुमचो हातभार लागलो म्हणून आयज आमकां एक देव आमचे एक दुसरे तरेन पळोवपाक मेळटा असोच तुमच्या सगळ्यांचो आदार आसचो मुखार आमकां जाय पडटा तेन्ना मुखार सरचें आनी आमकां असोच हेल्प करचो सगळ्यांक देव बरें करूं हांव चडांत चड देव बरें कर म्हणटा आमचो आमदार विरेश बोरकार तेचो साथ मेळ्ळो म्हणून ह्या हॉलाक स्टिलाच्यो ग्रील लागल्यो सगळी देवळाक लाकडाची जनेलां आनी फूल भितरल्यांच्या ग्रेनायट लागले आनी त्यो तुमी पळोवंक शकता की तेज्याच अंडर तेजो साथ विरेश बोरकाराचो साथ गावलो म्हणून आमकांय मातसो खूब बॅकअप कसो गावलो आनी हें सगळें काम करून खूब प्रसन्नता जाली आमकां देव बरें करूं आयज आमचो विरेश बोरकारान खूब बरें काम केल्लें आसा चडांत चड आमचे देव बरें म्हणटा कित्याक आमचे देवाचें ताणें बरें काम केल्लें आसा तशें आमचे गव्हर्मेंट सगळे इंजिनियर बी तांकां देव बरें कर म्हणटा आयज
आमच्या महालक्ष्मी देवस्थानाचे तूं पळयलां आसतलें जे ब्युटिफिकेशन वर्क आसा हेचे इनॉग्रेशन सेरेमनी आसा आनी आमच्या वांगडा उपस्थित आमचे डिविजन 5चे PW डिविजन 5चे स्वप्नील देसाय आसा, तशेंच आमची एसिस्टंट इंजिनियर वेंडी ग्राव आसा, तशेंच आमचे स्थानीक पंच सदस्य प्रताप नायक आसा, तशेंच आमचे आदले देवस्थानाचे अध्यक्ष दिप्तेश आसा, तसोच आमचो सद्याचो अध्यक्ष रोहित नायक आनी बाकीचे कमिटी आमचो जो हें जें काम केल्लें आसा तो म्हणजे रिषभ नासनोडकर तेणें बरे पैकी ह्या महालक्ष्मी देवस्थान हें आमचें देवस्थान आसा, ह्या देवस्थानाचें जें काम आसा तेणें बरे पैकी म्हणल्यार टायम चड काडिनासतना हें काम करून काडलेलें आसा. सो तेकाय खरेंच देव बरें करून म्हणून सोदता. आनी सगल्यांक मायमोगाचो येवकार आमी पळयता की जी देवस्थानां आसा आनी हे आमचे कम्युनिटी हॉल हे खूब गरजेचे आसा आनी हांगा खुबशे प्रोग्राम्स पयलींच्यान चालूच आसा. आनी जेन्ना आमकां रिक्वेस्ट येयलो जो आमचो कमिटी मेंबरां कडल्यान रिक्वेस्ट येयल्लो आनी तेंच्यांनी सांगलें की आमकां हें काम करपाक जाय आनी खंय ना खंय आमचो देवस्थानाचो वर्धापन दीस आसलो तेच्या पयलू हें काम कंप्लीट जावपाक जाय आनी एक खंय ना खंय आमी प्रायोरिटीचेर हें काम घेतलें आनी प्रायोरिटीचेर कशे भशेन हें काम कंप्लीट करतले हो धोरणां धरली. ह्या कामाच्या अंडर खुबशे ब्युटिफिकेशन इंटरनल आनी एक्सटर्नल जे ब्युटिफिकेशन वर्क आसा ते आमी घेतलेले, जावं ती इंटरनल जे ग्रेनायट फिक्सिंग आसा जावं ते एक्सटर्नल आमी पळयता आसतले जो विंडोज आसा आमी पेंटींग धरा जावं बाकीचे खुबशे आमचे न्यू SS स्टिल्साचे फूल ग्रिल्स घातलेली आसा आनी बाकीचे खुबशी बारीक बारीक जी कामां आसा ते हेज्या अंडर आमी घेतली. आनी खंय ना खंय म्हटल्यार हांव खरेंच देव बरें करून म्हणून सोदता आमच्या डिविजनाक कित्याक जेन्ना जेन्ना आमी तेंच्या फुड्यान वयता आमी तेंच्या फाटीक लागता, तेंचे सुपरवायजरूय आसा तेंच्या फाटीक लागता आनी ते फाटीक लागून ती कामां करून घेता. मात खूब फावटी ते इतली जाम आसता तरी पूण ती ना म्हणिना, खंय ना खंय आपूण करता म्हणटा. आनी आयज आमचो तशेंच ही दोगांय हांगा येयल्लीं आसा तांकां मुद्दमून आपयल्या कारण ही जी कामां आसा तेंच्या हातभार लागल्यार खंय ना खंय फास्ट प्रोसेस जाता. तशेंच बाकीचे जितले म्हणल्यार तुमकां फायनान्शियल अप्रुवल्स जावं बाकीचे अप्रुवल्स मेळपाक जाय तेंय बेगीन जावपाक जाय, तें फाटीं उरलें नाल्यार परत डिले जाता. सो हे सगळे जे ऑफिसर्स आसा तेंच्या हातभार लावन आनी आमचे म्हाजे पर्सनल स्टाफ जे आसा तेंच्यांनी हातभार लावन खंय ना खंय हें सगळीं जी कामां आसा ती कंप्लीट करून हाडली आनी आमचें देवस्थान एक बरे पैकी देवस्थान म्हणूंक शकता. आनी एक जे सभागृह आसा एक सभागृह आयज उठोन दिसता, लोकांक खूब जाण उल्लेख करता, खूब जाण सांगता की बरे पैकी आमचें सभागृह आसा. आनी हांगा कितलेशे कम्युनिटी मिटिंग्स हालींच आमी हांगा शेतकारांची मिटींग घेतली, अशें लोकांक खूब बेनिफीट जाता ह्या सभागृहाचे. आनी लोक म्हाका दिसता नेवरेचे तशेंच बाकीचे लोक बसून कितलेशे हांगा आमच्या देवस्थानान येवन आमच्या देवस्थानाचें कितें स्वरूप आसा हें पळोवपाक शकता. आनी खरेंच हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणून सोदता की तेंचो हातभार लागलो आनी ते जेन्ना जेन्ना देवस्थान कमिटी एक पाशाणी फातरांची तुवस जाय. सो हे जे विचार आसले हे तेंचे विचार आनी ते विचार घेवनूच आमी खंय ना खंय फुडें गेले आनी हें जें काम आसा एक ब्युटिफिकेशन ऑफ महालक्ष्मी टेंपल हे आमी बरे भशेन करून काडलें. अशेंच फुडाराक पासून जी कामां सानंद्रे मतदारसंघात जावं आमच्या नेवरा ह्या गांवांत जावपाक जाय ही कामां आमी करून काडटले. खुबशीं कामां पेंडिंगूय उरलेलीं आसा तीय आमी करतले. आनी MLA लाड स्कीम ही खूब स्किमीच्या अंडर आमी खुबशीं कामां घेतलेलीं आसा. आतां फुडें आनी इनॉग्रेशनारूय उरलेलीं आसा तीय आमी करतले. सो सगळ्यांक म्हणल्यार हांव सानंद्रे मतदारसंघाच्या सगळ्या लोकां कडेन मागता की तुमकां कितें दिसता की आपल्या गांवांत कितें जाल्लें जाय आनी कशें आमी तें करपाक शकता, कित्याक सगळ्यांचो हातभार लागलो नाल्यार ती कामां सारकी करपाक शकतले आनी ती फुडाराक जे आमच्या कम्युनिटीक हेल्प मेळटली तसली आमची कामां आमी घेता. सो सगळ्यांक खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करून म्हणटा. आनी तशेंच आमचे इंजिनियर देवस्थानाचे अध्यक्ष पंच सदस्य आमचे सगळे ग्रामस्थ आनी कमिटी मेंबर्स कॉन्ट्रॅक्टर सगळ्यांनी ह्या कामान आपणाचो जोर लायलो म्हणून हें काम टायमार जावपाक पावलें. आनी फुडें पासून आमी जी कामां घेतली आमी अपेक्षा करता की सगळ्यांचो सांगात बरो आसतलो म्हणून. देव बरें करूं. थँक्यू.